पर्रा घर फोडून इलेक्ट्रॉनिक वस्तू चोरपी चौग जाणांक म्हापश्या पुलिसांनी अटक केल्या. कॅमेरा, मोबायल रोकड धरून 15 लाखाची मालमत्ता पुलिसांनी ह्या चोरा कडल्यान जप्त केल्या. ऑगस्टाच्या 17वेर ह्या 4 चोरांनी मारिया फिल्पोस हांच्या घरात रातया चोरी केल्ली. कॅमेरा, मोबायल आनी पयशे चोरून ह्या 4 जाणांनी पळ काडिल्लो. कागाळ नोंद करतकच पुलिसांनी तपास सुरू केलो आनी पश्चिम बंगालात रावपी आरोपी जुयाल शेख हाका अटक केलो. त्या बरोबर ताचे 3 साथीदार जे अल्पवयान आसात तांकां मागीर अटक करून अपना घरात धाडले. ह्या चोरांनी चोरलेलें सगळें सामान पुलिसांनी सध्या ताब्यात घेतला. 17 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या एक पर्रान एक डायरेक्टर, फिल्म डायरेक्टर रावताली, तिचें नांव मारिया, वायल्ड लायफ डायरेक्टर ती. She was staying at Parra. तेच्या बंगल्यान चोरी जाली. रातचे न्हिदलेले कडेन 4 जाण भितर येयले, सीसीटीव्हीन कॅप्चर जाल्ले ते, आनी तेंचे कॅमेराज, तेंचो 2 मोबायल फोन, मागीर एक आयपॉड आनी तेंचे 5 lenses which are very expensive तेंच्यांनी चोरी केली आनी घेवन गेले ते. 17 तारखेक जाल्ली इन्सिडंट. आमी एक थेफ्टाचो केस रेजिस्टर केली, एचबीटीची केस रेजिस्टर केली आनी आमचे जे जे 3 दीस इन्वेस्टिगेशन जाले ते 3 दिसांनी आमचो फूल पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ, स्पेशली बाबलो परब PSI, मागीर विराज कोरगांवकर, म्हाजे LIPचे स्टाफ राजेश कांदोळकर, प्रकाश पवलेकर, लक्षी नायक, मागीर अभि कासार आनी रघु म्हजो ड्युटी मास्टर, हेंच्यांनी खूब मेहनत केली. ब्लायंड केस आसलेली ती, कोणूच तेंचे क्रिमिनल रेकॉर्ड ना, कांय ना, कांय ना. It was a blind case आनी 3 दीस तेंच्यांनी work very hard to detect the case. आनी ड्युरींग the detection आमचो SDPO Shri जिवबा दळवी हेंच्यांनी आमकां एबल गायडन्स दिली, सामकें सांगलें आमकां कितें करपाचें कितें ना तें. प्लस आमचो SP आतां आसा तो शेखर साहेब, तेजे तोय आमकां एबल गायडन्स दिलो. But this was a case with आमच्या स्टाफाक हें दिवपाचें, क्रेडीट दिवपाचें, because जे सीसीटीव्हीन आमकां फुटेज मेळयली तेंचो इन्वॉल्वमेंट खंयसरूच ना. ते नोन थिव्स न्हू, ते they are not known thieves. आनी तांकां आयज आमी अरेस्ट केले. तेतूंतले 3 जाण मायनर, एकटो आहा तेका आमी प्लेस्ड अंडर अरेस्ट. तेजें नांव जुएल परितम शेख, तो रावता आगरवाडो कलांगूट आनी he is a native of West Bengal. हांगासर रावता तो, मायग्रंट ते. आनी तेंचे कडल्यान रिकवर जाला ते 1 कॅमेरा, लायसिया कॅमेरा, 1 सोनी कॅमेरा आनी 5 सोनीचे lenses which are worth ₹15 lakhs, 15 लाखाचे हे सगळें सामान, 2 mobile phones make iPhone दोनूय, आनी टोटल व्हॅल्यू जो चोरयेक गेल्लो it was around approximately around 15 lakhs, कळ्ळें न्ही. आनी 3 जाण मायनरांक आमी हांगासर लॉज केले अपना घरान, we cannot disclose their names. आनी एकटो जो मायनर नासलो, मेजर आहा, तेणी जे त्या मायनर भुरग्यांक व्हेल्ले थंयसर चोरी करपाक. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान समीप नार्वेकार.